भारतीय जनता पार्टीचा विजय असो। मोहन गागर माझे वडो, हम तुम्हारे साथ है, डॉक्टर प्रमोद सावंत माझे वडो, हम तुम्हारे साथ है। भारतीय जनता पार्टीचा विजय असो। मोहन गागर माझे वडो, हम तुम्हारे साथ है, डॉक्टर गणेश गावकर माझे वडो, हम तुम्हारे साथ है, डॉक्टर प्रमोद सावंत माझे वडो, हम तुम्हारे साथ है। भारतीय जनता पार्टीचा विजय असो। निलेश भाई, आयज तुमच्या वाडा भितर डोर टू डोर कॅम्पेनिंग जाता आणि लोकांची संख्या जरी पळयत जाल्यार विजय हो निश्चित आसा. कशें पळोवपाक शकता? आज आम्ही आमच्या आनंदवाडी वाठारान डोर टू डोर प्रचार सुरू केला. हांव नक्की म्हणजे 100% शुअर आसा की आमचे आनंदवाडीचे लोक बाब मोहन गांवकर यांच्या फाटीत आसा आणि BJPच्या फाटी आसा. कित्याक जशें आमी पळयलें की BJPची जी कामां जाल्ली तुमकां दिश्टी पडटा इतल्या वर्सांनी कांय जावं नाशिल्लें पयलीं. आतां पळयत जाल्यार ड्रास्टीक चेंजीस तुमकां दिश्टी पडटा. घरान कामां जाता. तशेंच हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता की आमचे मोहन गांवकर बाब हांकां बहुमतांनी निवडून हाडचे आनी हेजे विजय म्हणटा निश्चित आसा. थँक्यू. तुमचें कशें मत जाता? आमचें मत आसा म्हणल्यार मोहन गांवकर हे मोठे दिक्यान निवडून येतले आनी आनंदवाडी म्हणटा तो आमगेलो एक 250-300 वयर सामकी प्लस आमी ताका लीड दितले. आमगे आनंदवाडी बुतार ताका एक जवळ जवळ 600-700-800 तरी लीड मेळटलीच. विजय हो ताका निश्चित आसा आनी भाऊचो ताका फूल सपोर्ट आसा आनी आमचे आनंदवाडी सगळे लोक ताच्या बरोबर आसा आनी ताका तेजो हो विजय हो निश्चित जातलो. राजेश भाई, तुम्ही कशें पळयता ह्या विशय? कशें पळयता, हांव एक वार्डाचो बूथ अध्यक्ष. म्हाजे म्हणण्या प्रमाणे कशें आसा, हांगा बूथ अध्यक्ष कोणीय खंय कितको एकमेकाचे ओपोजीट जालो न्ही, पूण हो वार्ड आसा फक्त BJPचोच आसा. लोक तातूंत डावट ना, कोण येना केन्ना सगळे तुटून पडलेले आहा BJPचेर. म्हणजे प्रश्नच ना. कळ्ळें तुका? म्हणजे मोहन गांवकाराचो विजय हो नक्की जाल्लो आसा आनी जालाच असो आमी समजपाचें. हो, तुम्ही मोहना खातीर कशें काम करतले? मोहन गांवकर जो आसा तो एक धडपडी आणि भारतीय जनता पार्टीचो एक क्रियाशील कार्यकर्ता आसा. हांव ताका पयलीं पासून तो पंच आशिल्लो तेन्ना मेरेन आज मेरेन ताका पळयता आनी खरें एक जिद्दीन लोकां खातीर तो बाहुबऱ्यां वचून काम करता आनी भारतीय जनता पार्टीचो एक क्रियाशील कार्यकर्ता आसा. आज पळयल्यार आमकां दिसता की आज सगळ्यांनी सांगला ताजो विजय जो आसा निश्चित आसा. आनी हांव तेच सांगूंक सोदतां की सगळ्यांनी 20 तारखेक निश्चित कमळाचेर शिक्को मारून मोहन बाबाक निवडून हाडचो आनी तो निवडून येतलो हाची म्हाका खात्री आसा. शशिकांत बाब, आमी आतां पळयता की विरोधक जे आसा हे डगमगिल्लेले आसा आनी 2 दीस फाटीं आमी जिखता म्हणून प्रचार करताले, पूण आतां खंय तरी दिसून येता की कोण कोणाक फोन करता आनी आपयता आनी उलोवपाक सोदता. कशें पळयता तुमी? पळय, ते विरोधकांचे तेच काम आसा. तेंची जी स्ट्रॅटजी आहा न्हू, ती केन्ना तेंचे यश मेळपाना तेंची स्ट्रॅटजी. आयज आमी घरोघरी जेन्ना प्रचार करताले तेन्ना आयज आमचो कापशी गांव उरलेलो, तळें उरलेलें, मागीर आमचो आनंदवाडी बूथ उरलेलो आनी ह्या तिनूय कडेन जेन्ना आमी भोंवताले डोर टू डोर, तर प्रत्येक घरांच्यान हो सूर असो आसा की आमी भारतीय जनता पक्षाकच मत मारतले. कित्याक भारतीय जनता पक्षान जें काम केलां सातत्यान भारतीय जनता पक्ष लोकांक जे पद्दतीन मुखार काडटा आनी लोकांची जी गोरगरीब जनतेची काम करता तेजे वांगडा आमी त्या पक्षा वांगडा आनी आमी आमचो जो उमेदवार जो पक्षान आमकां दिला हो एक बरो कॅन्डिडेट दिल्ले कडेन आमी ताका भरपूर मतांनी आनी भरपूर लिडान आमी निवडून हाडटा. प्रत्येक घरांच्यान सूर आसा. जरी विरोधक कितें उलयले ते वेगवेगळे आमी पळयता सोशल मिडियाचेर घालता आनी आपूण जाण एकटेच रावन जाण आपणा जाय तशें ते मोल्ड करपाक पळयता. पूण ते तितले जरी तर केलें जाल्यार तें शक्य जावपाना. आमचो उमेदवार हो चडांत चड लिडान येतलो हेजी आमकां संपूर्ण खात्री आसा आनी रिजल्टाक सगळ्यांनी वाट पळोवची 22 तारखेक की आमी कितल्या मतांनी लीड जातली ते. मोहन भाई, तुमी आनंदवाडी येतकीर चड खूश दिसता आमकां, कारण कितें सांगपा म्हणल्यार सकाळ फुडें आमी जेन्ना येयल्ले आमी कापसेच्यान चालू केलें. आमचे बरोबर सरपंच आसली, मागीर डेप्युटी सरपंच आमगे सावडे पंचायतीचो नितीश, तशेंच शशिकांत आसलो, सगळे पंच जाल्ले. आतां निलेश तारीक हे आमच्या वांगडा आसा. आमचे सावडे पंचायती कशें आहा, सगळेच पंच आहा न्हू, चडशे जवळ जवळ 7 जाण सुमार आमचे बरोबर आसा आनी हे आमकां फुल्ली सपोर्ट करता. कापशें आमी कंप्लीट केले आसा. आतां आनंदवाडी आसा आमी, तुमी पळयता कितले कशे लोक आहा ते आमच्या वांगडा. सोडून हांव तूं पळयता आसतलो हांव जाता न्हू इतले कशे बायट बीट आहा पळय न्हू, ह्यो चडश्यो मॅक्झिमम जे म्हाजे जे कोण हेजे पंच वांगडी आहा पळय न्हू, जे मेन लिडर आहा पळय BJPचे, प्रत्येक जाण सांगत आसा अशें जाय की आमकां एक कोणी एक नंदी सारको मनीस आहा पळय न्हू, नंदीश कितें आमची हें करपा जाय अशें ना. तो पळयता आसतलो कोणी की सगळेच आमगेले जितले जे कार्यकर्ते आसा BJPचे, कारण हे लोक सगळे BJPचे, त्यांचे मना काळजां सगळ्या BJP आहा. तितून आयज जर मोहन आसलो किंवा आनी कोण आसलो न्हू, तो आनी कोणाक कॅन्डिडेट समज टिकेट मेळ्ळी जाल्यार हें अशेंच आसता न्ही. हे BJPचे वारे आसा पळय न्हू, हें कोणाच्यान थोपू शकना. आनी सादे जे कोण बेश्टेच कोणाक फोन बीन करून जे सांगता पळय न्हू,
कितें कितें ऑफर दिता पळय न्हू त्यो ऑफरी हे BJP उरना, कारण BJPचो जो हें आसा पळय तेगे स्ट्रेंथ आसा पळय न्हू, ह्यो असल्यो ऑफरी सावड्या खूब येत गेल्ले आहा आनी प्रत्येक लोकांनी हांकां रिजेक्ट केल्ले आहा. सो आतां कितें आहा, हे त्यो ऑफरी आहा ते मातशें तेणें स्टॉप करचें अशें हांव सांगता तांकां. आनी आमचो विजय हो नक्की आसा, लोक सगळे आमचे बरोबर आसा आनी कमळाचेर सगळे बटनाचेर हें मारून शिक्को मारून हांव निवडून येतलो, हितून दुबाव ना. मी मोहन गांवकराक मोठ्या संख्येन निवडून हाडटली. भारतीय जनता पार्टीचा मोहन गावकर तुम आगे बढ़ो. डॉक्टर प्रमोद सावंत तुम आगे बढ़ो.